आजी म्हाका सकाळीं खाणाक इडली केला. इडलेक पळय इतले सिजन दवरले जाण आपास पीठ एक राशस आपास आतां पेडा अंतूर सिजा घाला. मागीर कोळंब मुगेले एक राशस कोळंब म्हाका सरना जाल्यार आमी दोग जाण आसचे. हांव तें कसन करचें पळय ती इतलें सांबार आसा तें सोरका जाल्यार हांव इडली करचें केन्नाय. इडली केल्यार मिगेल बामूण सादारण एक अर्द कुकर कोळंब खाली करता. केन्ना म्हाका तें सुलभ जातना ताजे खातीर हांव तशें करचें. हांव तांकां एक बावलाक घालून घेवन दाखयता तुमकां. पळय ती इडली आनी तशें केलें बावलांतू तांतू बुडका तें सांबार तशी सांबार इतलें आसता म्हाका सोरोच एक मेन उद्देश. ताजे खातीर फुल्ल तें कवर जेवचें तशें सांबार घालचें. मागीर तांकां एक चमचे दिवचे. लायक करून खावन बसलें ती मिगेले अर्द तोप हें खाली जाता. अशी आतां हांकां खावचें दिता. तांगेलो टायम गेलो. पळयत मिगेल बामणाल फेवरेट इडली आनी कोळंब. एक चूर टेस्ट पळोवन सांगा ती. सांबार हाय क्लास जाल्ला तें उनस मात्र पळोवन. एक चमचे हें करून सांगता पुरो. बेस्ट कसान खावचें पूण केन्नाय हांव कसा खाऊन काय नाही आतां एक चमचे खावन दाखय ते. उनस पळोवन कशें चांगलं आहे ऐकलं झाला म्हणून. तितलें सांगचें तुमकां तितलें तें कश्ट जातलें. ते अम्मा तू काय करता तितली कष्ट जाल्यार म्हाका वतना. ओके तागेलें नेचर तशी ताका कसलें करूं जायना. हांव एक उमेदेर पळय कसलें एक एक्सप्रेशन वापरून हांव हें करता मिगेल चुकी तें. ओके पुता नवे मोबायल घेवन दिला तांतू क्लॅरिटी लायक येता आसा. हांव तें फस्ट काडचें न्यू इयरांत हांव तें काडचें फस्ट. बाय.